तुम्ही उसारची मुद्रा अर्थपूर्ण असोंदी 28 जून 2023 बावर्तची उसारणी देव मुझा जिणेन सैंबावर्त्यो संगति करता मौन हाँ घोषण करता हाँ सक्तेवन मगणे करता आनी महान संगति आशेता आनी पतयेता हाँ देवा लागी मुझा काळजान गुंडायेंत असली स्वप्ना अस्तित्वा काडूंक विसारता निर्दिष्ट बसवणी हकीकताक येनातलेरी हांव निराशी जायना आनी सोड दिना हांव धैरान मागता आनी म्हाका कळीत आसा देव बळादीक रावता म्हाका कुरपेचो कुरव बरवशान फूट करूंक जाता देवा कितेंच आसाद ना आनी हांव सर संगती करूंक शकता कित्याक हांव सोम्या जिजूक सत्मानता हे म्हजे घोशण जावन आसा दैवीक भलायकेची घोशणा हांव क्रिस्ताच्या वातावरणांत जियेता जंय दैवी कथा राजवट चलयता दैवीक जिवीत म्हज्या कुडीन काम करता कित्याक हांव देवा तावन येता आनी ताचे तावन जल्मला हांव पुनर्जिवनपणाच्या जिवितांत जल्मला जे पिडा आनी रोगा तावन उंसले जावन आसा त्या देखून हांव सदांच दैवीक भलायकेन चलता आमेन हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयता तें म्हजे लागीं आसा हांव घटायेन भरलां हांव भलायके वन आसा हांव आशिर्वादांनी भरलां हांव ग्रेस जावन आसा हांव सक्तेवंत हांव मागलोलो हांव स्वातन हांव देवाच्या मोगाचो हांव देवाच्या आनी मनशा कुळाच्या आदारान आसा हांव कितें पळयजे तें उलयतां कितें पळयतां तें न्हय हांव मोलादीक बीं जावन आसा म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेंत लायला हांव देवाच्या आंगणांत वडलेल्या तळट्या माडा बरी अभिवृत जालां हांव आईन वेळार बरें फळ दितां हांव देवा थंय समृद्ध आसा आनी म्हज्या म्हातारे प्रायेरी हांव समृद्ध आनी फळां बरीत आसतलो म्हजी पानां सुकचीं नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सगळें काम सफळ जाता जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हजे खातीर काम करतात हांवें जेजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बेसांव जोड घेतल्यात हांव आत्मो जावन आसा म्हज्या आत्म्यान मौन आसा आनी म्हजो आत्मो आनी मौन एका कुडीन जियेतात म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मौन आयकता कान घेता आनी म्हज्या कुडी सुचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां देवाचें जिवीत म्हज्या जिणेंत सदांच स्वस्थ जावन व्यक्त जाता म्हज्या कुडीच्या हर एक सांद्यांक हांव जिवीत उलयतां हांव म्हज्या मनाक क्रिस्ताच्या मना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरां प्रकार होंदवन वसोंक आज्ञा दिता म्हज्या सदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां म्हज्या स्नायूंक आनी गांठींक बळ उलयतां म्हज्या काळजाक चेतन उलयतां हांव म्हज्या पोपिसांक आनी स्नायूंक क्रमांतले वारे भितर रिगूंक केल्ली वेवस्था सांबाळ वरूंक आनी जोगते प्रसार प्रमाण उलयता म्हज्या किडनीक पोपिसांक आनी स्वाद पिंडा वयर परिपूर्णता उलयता म्हज्या हर एका रक्त कणांत जिवीत आसा म्हजी हाडां संद आनी शिरो आयोजीत गट आनी थीर आसात म्हजे हात आनी पांय उत्तम रितीन काम करतात म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात म्हजे कान बरें आयकतात म्हजी कात कोमल भलायकेवन आसा नवें जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोबाये बरी म्हज्या केंसांची ग्रंथी घटमूट आसात हांव म्हज्या केंसांक जाग्यार रावंक परमायतां आनी खंय वाडा व्हड गरज आसा ते ग्रंथियांक वाडा व्हड उलयतां म्हजे दान निज्यो निज्येची हाडां आनी शिरो आनी रक्त संचलन सगळें भलायकेवन गट आनी उत्तीम आसा म्हजे सर जीवरोस आनी रासायनीक शिरो दुसरे सुवातेक वरचें साधन सगळें एकामेका उत्तीम एकवटांत आसात आनी ताचे हर एक कार्ये जोगते कार्यरुपाक हाडटात म्हजी जिरवणेची वेवस्था हांवें सेवले सगळें खाण जिरोवन घेता आपणायता आनी जिरयता आनी त्याज उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता हांव सर तरांच्यो वायट सवयो सोरो सिगरेट ड्रग्स लेखावर्तें खावचें तंत्रज्ञान माध्यम अळसाय खोबरो
निदोन पडचे या सर्वांक क्रिस्ताच्या विधेयपणांत हांव बांदून हाडटा, कित्याक कसो क्रिस्त तसो हांव जावन आसा। देवान रचिल्ले हर एक म्हजे जिवीत आनी भलायकी जावन आसा। तशें जाल्ल्यान खाणान दुळीन आनी मनजाती निमती जावची खंयची एलर्जीक म्हजे वयर अधिकार ना। देवान सगळ्या पृथ्वीचेर राजवट चलोवंक म्हाका अधिकार दिला। म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मपान विर्याकण उत्पादन आनी पुंजावणी करता आनी ताचे संचार सकत भलायकेची जावन आसा। म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था वेळार तांत्याचे जीवकण उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्मा म्हणसर पोषण आनी रक्षण दिता। म्हजे कुडीचे हर एक आंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करतात आनी जिजूच्या नांवान हांव म्हजे कुडींत कसलेच अव्यवस्था आनी अपांगताय नाकारता। म्हज्या कुडीच्या हर एक जीवकोशांत उत्पत्ती जावची वीज सकत आनी रासायनीक प्रक्रिया सामरस आनी समतोलनांत रावंक आनी पाट जीवकोश जीण जावंक आज्ञा दिता। म्हजे सगळे मनशा कुडी शस्ती आनी जैवीक संगती क्रिस्ता जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण जाल्यात। आलेलुया, आमेन। देव बाप म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव पूत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव स्पिरीत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। शालोम।